Climate change is a bit like a Hollywood disaster movie. The future of civilization is at risk. If we fail to act now on climate change and leave it for another 10 or 20 years, we will suffer irreversible changes. We will not have the civilization we have now. Massive droughts, terrible flooding, loss of crops. We're going to see hundreds of millions of people on the move. All the world's major cities are on the ocean. These are going to be flooded. Some of these cities are going to be uninhabitable. The Paris climate change cannot be allowed to fail. It is literally the very, very last opportunity for countries around the world to come together and take this issue seriously. The fossil fuel companies that are buying up Congress and stopping change from happening, we need to expose them. We need those companies to be put under pressure in the same way the tobacco companies were being put under pressure. Everybody needs to move towards sort of renewable energy. We can all make an impact on the world. We all can buy our energy from renewable sources. We can all eat less meat, which is contributing to deforestation and greater emissions. We can buy less. We can be more conscious in our consumption. We don't need all the stuff around us. It's not about living a worse life. It's actually living a more simple life. We have the evidence to show that actually dealing with climate change is one of the greatest opportunities of this century. We are facing probably the greatest challenge that humanity has ever faced. And also, we're facing the greatest opportunity that humanity has ever faced, which is an opportunity for the world to really, really come together in a way that's never happened before. सांताक्रुजाची कुरी निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत मानता देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमियांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन सांबाळलो, आकवान मोरयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक मोक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणलीन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई हांव बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई हांव बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई हांव बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. सुरवातीचीं उतरां. मोगाच्या न्हू देवान हो सोबीत संवसार रचून मनशाक
ताचो सांबाळ करूंक सांगले. पूण मनशान आपस्फुर्ताक लागून ह्या संवसाराचो दुरुपयोग केलो. झाडां कातरून दोंगर कापून आपल्यात फायद्याक पडटा तसल्यो इमारती बांदल्यो. आयज सृश्टी मनशाचेर विंगास घेतात. आयज खंयच्याय तेंपार पावस पडून बुट्टी येवन मनशान केल्ल्यो इमारती मोडून उडयता. ह्या तेर्सांत आमी मागुया मनशान देवाचो हुकूम सांबाळूंक आनी सृश्टीचे खरे राखणदार जावंक. ह्या तेर्साची मांडावळ करता सांत आनाच्या कॉपेलाची कॉन्फ्रारिया. देवान ह्या कॉन्फ्रारियेचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी कॉपेलाचो वावर ताणें जबाबदारेन तांणी करूंक सायबिणीची मजत तांकां मागुया. आयज आमी सायबिणीचे दुखीचे गोत नियालुया. पयलो गोत. सोमी जेजू क्रिस्त जस्तमानेच्या मोल्यान मागणे करतना आमच्या पातका पासत रगत हुमेलो. देवाचें उतर. आनी फातराचे ओडी इतलो आपूण ताचेसून पयस गेलो आनी दिंबयेर पडून अशें मागणे करूंक लागलो. बापा, तुजी खोशी जाल्यार म्हजे वेले हें पात्र पयस काड. तरी पूण म्हजी खोशी न्हय, तुजीच खोशी जावन दी. आनी सगलो कलवलोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणे करीत आसलो. आनी दोनीर घोलतल्या रोगताच्या दात थेंबे वरवीं जालो ताचो घाम. मागणे. मोगाल जेजू, आमी आमच्या जिवितान तरेतरेच्या कश्टांक सांपडटा तेन्ना आमकां तुजे भाशेन मागण्यांत थीर रावंक शिकय. तशेंच बापाची खोशी मानून घेवंक आनी सदांच ताचे खोशे प्रमाणें चलोवंक आमकां आदार दी. आमेन. ह्या दिसांनी पावस पडून आमच्या शेतकारांक जायते लुकसाण जालां. हो पावस बेगीच थोडो जावंक सायबीण मायेची मजत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस. आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू.
भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे थायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे थायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. एमोचो जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमखोडाच्या उज्यांतली वो सगल्या सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. दुसरो गूट. पिलाताच्या राजआंगणान सोम जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी ताचेर जेरमोन मारले. देवाचें उतर. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हणलें, तशें जाल्यार तुमी जुदेवांचो राजा म्हणटा ताका हांवें कितें करचें? तांणी नव्यान उयेल मारून म्हणलें, ताका कुर्सार मार. तोरूय पिलातान तांकां म्हणलें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण ती ओदीक व्हडल्यान उयेल मारूंक लागली, ताका कुर्सार मार. म्हणटच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरमण दिवन कुर्सार मारूंक तांचेर स्वाधीन केलो. मागणें. मोगाल जेजू, तुका येदें व्हडलें मनाचें फर्माण फावो नासलें, तरी तुवें तें कशें मनान तुजेर घेतलें. फकत आमच्या मागे पासत. आमच्या जिवितान कश्ट दुखी येतात तेन्ना वो कोणूय आमचेर बोगलांटां घालता तेन्ना हें सगलें आमी तुजे भाशेन मोगान स्विकारूंक आनी सशणीकायेन मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमेन. फादर स्टेन स्वामी आनी दुसरे जांकां बडगणीन घातल्यात तांकां बेगीनूच न्हीद मेळूंक साबीण माय लागीं मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिराय जायच आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तानेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा,
उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापियां हाती विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुझ्या तायसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापियां हाती विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक. आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ माझ्या जेजूस बोगोस आमकां निवारका एमकोडाच्या उज्यांतली वर सर्गा सगल्या आत्म्यांक बोगोरून चडकोर आसल्या. तिसरो गूट. सोमी जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्याचो मुकुट घालो. देवाचें उतर. आनी काट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हाताक एक बोडी दिली. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताका केंडून ते म्हणटाले, जुदेवाच्या राजा नमान तुका. ताचेर थिंपी उडोवंक लागले आनी बोडी काडून घेवंक ती ताचे तकलेर मारूंक लागले. मागणे. जेजू मोगाला दर एका दिसा आमकां तुज्या मोगाच्या उपदेशा प्रमाणे चलूंक आनी बऱ्या उतरार आनी कोरण्या वरवीं तुजो मोग आनी शांती सगल्यांक विस्तारूंक आमकां तुजें बोल फावो कर. आमेन. आमच्या शेजाऱ्याक आयज भाटांक लागून केस्तांवां जावन शांती आनी सवस्काय ना. सायबीण मायेन असल्या फामिलीची मोत उजवाडून आनी ताणें मोगान आनी एकवटान जिवंक तिच्या मायेपणाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजे पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा.
ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. हे माझे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां निमकोणाच्या उज्यांतली वो स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो गूट सोम जेजू क्रिस्त चडलो कालवार दोंगरार गेंपले खांदार तो बारादीक खुरीस पिलेतान एक नाम लेख बरयलो आनी तो कुसा वयर घाल्लो. ताचेर अशें बरयलेलें आसलें, नाजरेतका जेजू जुदेवांचो राजा. मोगाल जेजू, तुवें सगल्यांक आसा तशें मानून घेतली. उदीक करून तुका वायट करतल्या सवें तूं मोगाळ जालोय. दुसऱ्यांनी आमची सवें केल्लें जाय तशेंच तसलीच जावं दी आमची वागणूक दुसऱ्या सवें. हें करूंक आमकां तुजी घोटाय फावो कर. आमेन. आयज संवसाराक वर्ल्ड एनेस्थेसिया डे समारंभात खेरीत भाशेन डॉक्टर आनी नर्सी बसत ह्या खंडांत मागुया. थाबीणमायन तांकां राखूं आनी सांबाळूं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां टाणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोत तुजें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां निमकोणाच्या उज्यांतली वो स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो गूट सोमी जेजू क्रिस्ताक जोडलो खुर्सार दोगा चोरां मदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मुरयेच्या दिश्टी मुखार. देवाचें उतर आनी तो आपलो खुरीस वाहून
कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक ताणें खुर्सार मारले. जेजूक मोदें आनी त्या दोगांक ताचे एक कुशीक. मागणें. मोगाल जेजू, तुका बापान दिल्लें कार्य तुवें मोगान स्विकारलें आनी मोरो पर्यंत ताका विस्वासी रावन मोगान तें सोंपयलें. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं तुज्या प्रवादीक कार्यान आमकां भागीदार केल्यांत म्हूण ओळखून घेवन आमी आमची जबाबदारी मोगान आनी जबाबदारेन पालोवंक तुजो आदार आमकां दी. ह्या संवसारांतले आमचे पॉयंट सोंपता तेन्ना तुजेच भाशेन जावन दी आमची उतरां सोंपाडले. देवान दिल्लें कार्य पूर्णपणी फुडें करूंक तुजे पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां फावो कर. ओगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो सायबीण मायचे विनवणेन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ठाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. म्हज्या जेजू बोबोस आमकां निवार आमकां हेमकाळाच्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड करास आसलेल्यांक.
नोमान राणीये काकुतीचे माये तुजगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी परदेशी एवेची बालका तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात सुस्कार सोडून रुडोन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाल शरातिनी तुझे काकुतीची नदर घाल तू कोणवाले आनी दुलोक आकवार मुरये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भोव पवित्र जायचे राणये आमचे पासत माग जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावचे पावसाच्या दिसां पासत आमच्यो पासगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसवटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन मुलेली सर्विस्पो तुजे ताय साव स्तरामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू अगेन मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन शेवटाचे मागणे मोगाळा बापा तुवें संवसाराच्या सोडवंड्या पासत तुज्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारान धाडलोय इतलो तुवें आमचो मोग केलाय जेजून तुजें उतर कशें मनान मानून घेवंक आपले कश्टांतली वाट पुरी केली निमाणे गोडी मेरेन जेजून तुजे कुशी जोडून दिली अशें मागणें केलां आमी आमच्या संवसारी वाट चलतना कितलेशे आडकोळी फुडो करचो पडटा अदीक करून ह्या काळार कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून आमचें जिवीत जियोंक आडगड जाल्लें बापान ह्या संकश्टाच्या वेळार आमकां जेजू भाशेन जावंक ह्या सांगातान तुजी कशी स्विकारूंक आमकां बोल दी जेजूक आनी मारये सांगाताक घेवन तांचे भाशेन तुजेर पातयेवन आमी फुडो तांचे मारूंक आमकां बोल फावो कर अदीक करून मागण्या वेळार तुका आमी एकवटान रावंक आमकां तुजी कृपा फावो कर पिडेन कश्टवतल्यांचे तुजे दोळ्यार दिश्ट घाल म्हूण मानून घेवंक तुज्या वैभवान भितर काडूंक आनी आमां सोमेस्तांक सगळे वायटा विघ्नांतली राख आनी सांबाळ हें आमी मागता सायबिणी मायेचे मोजोतीन जेजू क्रिस्ता सोम्या वरवीं आमेन
मोगल बाबूनू जेजू आमचे मुखार येवंड्या रुपान हाजीर आसा. सगल्यो आमच्यो दास्ती, सगल्यो आमचे हुस्के, सगळे आमचे कोश्ट दूख हे वेळार ताचे मुखार हाडुया. आनी आयज जेन्ना भिरांत हाचेर ह्या विशयाचेर आमचे मिसांत आमी नियाळ करतले, फुडें पिडयेक लागून आनी दुसऱ्या वस्तूंक लागून जायती भिरांत, जायती दास्ती आसा. आमी जाणां जेजून हे सगळे वस्तूंचेर आपली पदवी दाखयली. तो सोर पदवीदार देव देंवचार पासून ताका हे भाशेन देंवचाराक पासून ताणें मोस्तिलो. वेळार आमी भियेल्या जाल्यार आमचे लागीं कसलेय प्रश्न आसा जाल्यार जेजूचे फुड्यान ते घालुया. आनी ह्या दिसांनी जेन्ना पावस पडटा, पावस थोडो करूंक, कित्याक आमी जाणा आमच्या शेतकारांचें शेत निवपाचें आसा, तांचें पोट भाशेन तांकांय राखूंक. आनी दुसऱ्यो आमच्यो गरजो आसात, ह्यो ह्या वेळार जेजू फुडें हाडूंक याल्तरार इल्लोसो वेळ ओगीपणीन आमी सारुया. जे भाशेन जेजून पेद्रूक अशें सांग म्हणलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? तुमकां विस्वास ना म्हजेर? आनी भाशेन ताणें वाऱ्याक आनीक मोडाक हुकूम घातलो आनी हें मोड तण जालें, वारो थांबलो. होच भावार्थ आमकां दी म्हूण जेजूचे पदवेचेर आमी ताचो आशिर्वाद घेतना आमकां मागुया. आनी होच आशिर्वाद घेवन आयचो दीस ताचे आसण्यान ताचे घोटायेन आमी सारूंक आमकां ताची कृपा मागुया.
संस्कारागितल्या मोत्या ससंगी नोमान कोता सोडून दिवून आदल्यो रीती सेवादूर nowo dota soy maciewi shoyamcie Gospodem gutam mukar dirwanam sobava soy motewi shoy dina Priti Bapa kamcha Soy divun budak tasya Murgotum katsatona Montuya wakanuya Solyata cimutlo Bogacze powitać mnie, samskar korga depona, Matyuja sasasasna. Amen. प्रार्थना देवा एक अजपाच्या संस्कारान तुवें आमकां घडोवन दवरल्यात तर त्या तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तमान आसतना तुजे सरमणीचो फोड भोगूंक आमकां फावो कर तूं जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणच्या आसना Amen. परमेश्वराचो चलयता ताचेर सोगलेच मोगाचे परमेश्वराचो चलयता
तांचे रासोंगलेच मोगाचे पोरसोलानूच वासोगीचो आमचो देव आमचेर फांकयता सोमेस्ता लागीं आपयता आपणाचे भोवती सोमयता पोरसोलानूच वासोगीचो आमचो देव आमचेर फांकयता सोमेस्ता लागीं आपयता आपणाचे भोवती सोमयता Urmeshwara's what's-o-loita Tacheras oglets mogache Urmeshwara's what's-o-loita Tacheras oglets mogache बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सगळे आसूं तुमची सवय आसूं मोगळ बाब निंडू आमी जाणा ह्या दिसांनी अशें म्हणटात भिरांत चड आसा पूण बाबार थोडो देर इज मोर फियर दॅन फेथ वेता थंय आमी जेन्ना ह्या दुयेंसाची खबरो आयकता तेन्ना भोव करून भिरांतीन आमी जियेता पूण आयज आयच्या शुभ वर्तमानांत जेसूय मोगळसान भियेताले आनी जेजू आयज म्हणटा भियेनाकात जे मनशाक जाका कुडीचो जीव काडूंक तांकां आसा पूण भियेयात जे मनशाक जाका आत्म्याचो जीव काडपाक तांकां आसा आनी आत्म्याचो जीव फकत देवाक आसा मुगळ बाबनिडो जीव काडपाक आत्म्याचो तर कसली भिरांत जावं आमी ह्या संवसारांत जियेतना देवाचे परबेचेर आमी पातयेवंक फुडें वचूंक आनी भाशेन सगळें आमी जें करता की ताचेच मोहिमेक आमी करता आमचो वावर जो आमच्या घराचो वावर आमचो जे आमी कामाचे स्वतीर आसा हें आमी ताचे मोहिमेक करता न्हू आमचे मोहिमेक तो असल्या भावार्थान आमी जियोंक देवाची मजत आमकां ह्या मिसांत मागुया आनी मिसांत पावते परी वणटिकेंचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दुरया मोगळा जेजू हे दिसांनी जेन्ना हेच कितलेशेच म्हयने जाले हे दुयेंस आयल्यार आनी दिसान दीस जेन्ना ह्यो केसीस वाडत आसा तेन्ना भिरांत उदीक करून म्हज्या जिवितांत दुसरे वाटेन जायत्यो म्हाका संदी मेळटात म्हजो भावात गोठ करपाक जावं ऑनलायन रिट्रीट ऑनलायन टॉक्स आनी दुसऱ्यो जेन्ना तुजेच आत्मीक वस्तू हांव आयकता तेन्ना म्हजो भावार्थ वाडटा पूण अशें करचे बरें जाते फावटी भावार्थ वाडचे बोलदेक हांव भिरांतीन जियेलां जावं पेपराचेर कितें वाचलां तें न्यूजाचेर कितें पळयलां तें वो मोबायलाचेर कितें वाचलां तें ह्या दुयेंसा विशीं आयकून अदिकूच हांव भियेलां म्हजो भावार्थ तुजेर आल्ला दवरला तुका एकल्याकूच तांक आसा आत्म्याचो जीव काडपाक म्हजी दास्ती ह्या संवसारी वस्तूंचेर जाल्या हांव चुकलो जेजू म्हाका गुन्यांव बगूस सुमे काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमे काकूत कोर सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं Amen. हे मीस हांव भेटयतां नार्सिसो कार्दोज आमचे भावाचे आत्म्या पासत देवान ताका सासणेचे सुख फाव करून ताचे पासत मागुया ते भाशेन आयज वर्ल्ड एनास्थेसिया डे आमी संभ्रमता बो करून मागुया दोतोरां पासत आमी जाणा कितले दोतोर आमचे नर्सी आपलो जिविताचो त्याग सॅक्रिफायस करून ह्या दुयेंस जाल्ल्या तांची परामर्श करतात जाते फावटी तांकां घरा पासून वचूं मेळना घरा पासून गेल्यार तांकां जाते फावटी लोक पयस करता तांची घरचीं पयस करतात
असल्या दोतोरां पासून मागुया देवान ताका राख सांबाळूंक आनी जेन्ना कितलो भार ते घेवन आसात तांकां खरेंच देवान ताका आपलो धीर आपली गोठाय तांकां दिवंक ताचे पासून मागुया. आनी दुसरी आमच्यो गरजो आमी फुडें घालून देवाक ह्या मिसांत मागुया. आयज जे आपलो वाडदीस संभ्रमतात आपल्या लग्नाचो दीस तांचेरूय बी देवान आशिर्वाद घालचो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळ बापा तुका मानता तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सदांच त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पालून एफेसकरांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देव आपले कशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्व निर्माणा प्रमाणे आमकां जेजू सवे आपली म्हूण विसून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवच्या आदींच ताचेर ठेवतली परजाव जावंक ताणें आमकां जुदेवांक आदीं फुडें नेमली. पूण आतां तुमी जुदेव न्हय त्या लोकांन स्वताचो संदेश आयकला म्हणजे सोडवणेची बरी खबर आनी ती तुमी मानून घेतल्या. आनी देवान आपणें बासरलेल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारूं तुमकांय जेजू सवे आपली म्हूण खुणायल्यान. होच पवित्र आत्मो आमकां दवरलेल्या दायजाचो इसारो. हें दायज आमकां मेळटूच. आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाची जातल्या आनी हे परी ताचे महिमेची वाखाणणी करतल्या. देवाचें उतर हें देवाचे वडूपकार. आमचो जबाब. जी पर्जा देवान विसून काडल्या ती खरेंच बादी. सगळीं म्हणया जी जी पर्जा देवान विसून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका सोद गितां गायात. जबाब. जी पर्जा देवान विसून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रामाणीकपण ह्या दोनी ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जबाब. जी पर्जा देवान विसून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पर्जा बागी. असली पर्जेक आपलें दायज करून ताणें विसून काडल्या. स्वर्गांतान सर्वेस्पर नदर घालता. सगळे मनशाक पूल ताच्या मुर्यांत आसा. जबाब. जी पर्जा देवान विसून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गाराक सुनी बिरावया. Soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. Soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora, soy sorbesora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू भोंवती खूब गर्दी जाली आनी हजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डितालो. तेन्ना पयलो आपल्या शिसां लागीं उलोवन ताणें म्हणलें,
फारिजियांच्या कोमिरा भशेन चोत्रायन चलत ते फकत धुंग. आतां दांपडले आसा तें उकतें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलें कॉळीत जाल्यार बगर उरचें ना. तर काळोखान तुमी सांगलां तें दिसा उजवडा येवंक येतलें, आनी कास्की कुडांत फुतफुतून तुमी उलयलां तें पाठोसार पुरगूट जातलें. तुमकां म्हज्या शिसांक सांगता, कुडीचो जीव काडटात आनी ताचेर मागीर आनी कांयच ताका कांय एक तांचे कडेन घडोना, तसल्यांक तुमी भियो नाकात. पूण तुमी कोणाक भिवचें तें तुमकां सांगता. जीव काडल्या उपरांत हेमकोणांत उडोवंक तांक आसा ताका भियात. वय, हांव तुमकां सांगता, ताका मात भियात. 2 पयशांक 5 शेरकां विकतात न्हय, तरी आसतना तांतल्या एकल्याकूय देवाक विसर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यंत सगळे मेजरले आसात, म्हणटूच भिवू नाकात. शेरकांचे भिरक्यां परस तुमी उदीक बोरती. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाब रिणू, एक बापूय आनी एक चेडू एका दिसाक मोटरान वेताली, आनी बापूय म्हणटा चेडवाक, तूं मोटर चलय, कित्याक चेडू मोटर चलोवपाक जाणा आसलें. आनी हे भाशेन मोटर चलयतना वादळ सांपडटा. जायतें वादळ, वारें, पावस वाटेर, आनी वादळाक पळोवन हे चेडू भियेता. आनी तेन्ना हो बापूय ताका सांगता, भियेनाका. चेडू म्हणटा, ना, म्हाका भिरांत दिसता, कित्याक वाटेर कांयच दिसना, सगळो वारो, सगळो पावस. हांव फाटीं घेता. पूण बापूय म्हणटा ताका, नाका, फाटीं घेनाका, वच, फुडाराक वच, फुडें वच, फाटीं पळय नाका. आनी हे भाशेन म्हगेलो बाब म्हणलो हें चेडू वेता, कडकडून भियोवन, पूण बापूय ताच्या सांगाताक आसता. आनीक जायतो वेळ हे भाशेन चलले उपरांत ती हें मोड क्रॉस करतात. आनी तेन्ना बापूय ताका सांगता, मोटर मातशें थांबय. आनीक मोटर थांबयले उपरांत बापूय म्हणटा, फाटीं पळय, फाटीं पळय. आमच्या बराबर जी मोटरां आशिल्लीं येतालीं, ताणें मोटर फाटीं घेतलेले, ताणें बंद केलोले, ताका पळय. आनी पळयत जाल्यार मुखार बाब न्हू, ती मोटरां नान जालोलीं, तुयसरलीं, वो देव डिस्ट्रॉयड, ती मोडलोलीं सारकी. आनी बापूय ताका म्हणटा, पळय, ताका पळय, ती फाटीं रावलेलीं देखून तांचो भस्म जालो. पूण तुका हांवें सांगलोलें, वच, फुडाराक वच म्हूण, तूं फुडें वच म्हूण तूं साल्वार जालें. अशें जिवितांत तुवें करपाक जाय. वादळ मोड येतलेंच, फाटीं पळय नाका. देवाचेर पातये आनी वच फुडें, देव तुका राखतलो. मुगल बाब म्हणून ही काणी फुडें आमकांय मुगल बाब म्हणून एक शिकवण दिता. आयज जेन्ना इतली भिरांत आयज आमचे मदीं आसा ह्या दुयेंसाक लागून, आनी आमी जाणाव, जितली आमची भिरांत व्हड तितली आमचो भावार्थ ल्हान जाता देवाचेर. आनी आमी तशेंच पवित्र पुस्तकान पळयलां, कितल्यो घडण्यो जेजून कितल्यो मिलाग्रो केल्यो. जेन्ना शीस मुगळ बाब म्हणून सारके भियेलोले, आनी जेन्ना भियेता तेन्ना जेजू ताका धमकायता, कित्याक तुमी इतले भियेतात, तुमकां म्हजेर विस्वास ना, अळक्या विस्वासाच्या मनशानो. आनी मागीर तो म्हणटा, तुमकां म्हजेर बाबार्थ आसा, म्हज्यान तुमकां हें करूंक जाता म्हूण. आनी ते म्हणटात, वय. तेन्ना तो म्हणटा, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. आनी तेन्ना ताका इपिकोणी वो कितें मागलें तें मेळटा. तर आयज जेन्ना जेजू म्हणटा आमकां, कुडीचो जीव काडटा ताका भिवू नाकात, पूण कोणाक भियात, कुडीचो तसोच आत्म्याचो जीव काडूंक तांकां आसा ताका भियात. म्हणजे देवाक. आनी देवाक भियोप म्हणजे कितें म्हणलो बाब, देस समथींग कॉल्ड होली रेवरन्स. म्हणजे हांव देवाची पदवी म्हज्या जिवितान मानून घेता. आय एक्सेप्ट द पावर ऑफ गॉड एंड आय बाव बिफोर द पावर ऑफ गॉड रेवरंटली. हांव देवाचे पदवी समकार म्हजी मान बागयता. आनी हांव म्हणटा, म्हज्यान कांयच करूंक जायना देवाचे पदवे बगर, देव पदवेदार. दीस इज कॉल्ड रेवरन्शियल फियर. देवाचे पदवेक हांव मान बागयता. आनी असली भिरांत आमकां आसपाक जाय.
कित्याक आयज आमी जाणा आमकां बाबून मनीस खरेंच देव जाल्ल्या भाशेन आपूण जियेता. देवाक कुशीन काडला आनीक देवाची स्वाद घेवन मनीस आसा. आनी तुमी जाणात, वेन मॅन ट्रायज टू प्ले गॉड, मॅन गेट्स लॉस्ट. देव मनीस सांडटा. तर आयज जेन्ना दोनूय वाचपां आमकां सांगतात, देवाची पदवी तुज्या जिवितान मानून घे आनी देवाचे पदवेक मान दी अँड वर्क फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. देवाचे मोहिमेक तूं वावर. तूं कोणूय जावं, तूं डॉक्टर जावं, तूं जावं तुज्या घरांत तुजे कसलो धंदो आसूं, देवाची पदवी आसा आनी देवाचे मोहिमेक हांव वावुरतां. आनी हाका लागून अशें केल्यार सर ही भिरांत आमच्या जिवितान जी आसा ती पयस वतली. कित्याक आमी जाणा देवाची पदवी आसा व्हड आनी देवाक पदवी आसा हें सगळें जें कितें आमचें आयलां तें पयस करपाक. तर असोच भावार्थ आमकां दी म्हूण भिरांत आमी पयस काडूंक देवाची मजती आमी दिसात आमकां मागुया अशें आसा. Amchipatka Vungaru Tukabopo Evani Moncho Mote Sandan Koro Sante Koro Asa Jesu Asa Jesu Tuvatelo Asa Jesu, Asa Jesu, Tuhan telah berkuasa. म्हज्या भावामध्ये आमचें बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मान घेवून. प्रितेच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता. ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे देशी आमकां सगळ्यांच्या आनंदाक पावय. आमी मागता तुज्या पुरबायच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वराक धन्यवाद. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवित्रा आनी सासणेचे देवा, सोब काडी आनी सोब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो दितचो आनी आमच्या फार्याचो. मोगान आमी ताच्या मोरान संभ्रमतांव, जिवे बावार्थान ताचे पुनर्जीवनपण परगटांव. ती बरभाशान ताच्या मोहिमेवन एणे कोतरेकतांव. देखून आतां देडुतां भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी परगटांव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराचे नावी येता तुका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशे प्रमाणे आपलेच कुशेन कुश मरोन सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. उदका दिन वाचून तो मोडलो. तोच आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी तें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत. फातकांचे भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त तुमच्या पासत तें बारवतलें. हें म्हज्या गुणासाक करात.
आमी पयलो जबाब दिवन बाबाताचो गुरपूर करुया. सुमिया जेजू, तुझें मरण आमी संभ्रमताव, तुझें पुनर्जीवन पण आमी गुरगुटाव, तुझ्या येण्याक आमी रगताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उदास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमाचो मिस्तांग पवित्र आत्मा बरी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे भितर तुमचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मेले आनी ते आमच्या बाबा मुनीची काकूत कर. तांकां तुजे सगोती हिमरेण समेस्तांक तुजे पोसोडीत तुमकां मोडी पुडेंक फावो कर. आमी सांदवांटो घेतात तांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भाशेन मागुया. आंध्र प्रदेश ह्या वाठारांत जायतो पावस पडटा. हो पावस थोडो जावंक आनी भाशेन तांकां सगळ्यांक राखूंक देवाची मजत तांकां मागुया. अशें आंकवा मरे देवाचे माये सांगा ती तिचे पती बागीन जुजे बागीन धर्मता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासवीसकान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासूचे आसना. आमेन. आमच्या जिवितांत भिरांत पयस करूंक देवाचे पदवेचेर आमी पातयेवंक आनी सगळी आमच्यो गरजो सगळी आमचे दासी सगळे आमचे उस्के आमची मागणी देव बापाचे पदवेचेर पातयेवन आमचे बापा म्हणटना हे मागणी बापाक उबारुया. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तळलेंक पडूं नाका पूण वेळांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराचो वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांचो वस्ती आमकां निसुकेचे सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे जिणेक आमी बरवाशेन तेंकता. तर आमकां तुज्या उदक आकलेतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर वखदांतली वाटाय. राजवटकी पोथी आनी महिमा तुजी सासणाचे आसना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्बुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाड तेजस घाल आनी तुजे कशें पळोवन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जिये तेन्ना राजपूत चलयता आयज आसनाचे आसना. आमेन. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची देवाचे संसाराचे पाप काटलेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटलेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडीन रगत हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास साडीन आसोंक पूण तुजे काकुतीर म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं. हो जण आसा जेवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आपले पदवेचेर पातयेवंक आनी भिरांत पयस करूंक उळो करता. तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगासर एकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजेर सोरशिल्लो कोडसरूं कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा
सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. परजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबे रावया. प्रार्थुया. मोविवोन देवा आमचे बापा, जेजूच्या मोळी कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा बोरी ओदीक सोपूर्णायेन ताचे दैवसेमान आमकां वांटोदी. आमी मागता क्रिस्तांव आमचे सुम्या वरवीं. सुरबेस्फो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सगुदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वरवीं. आमची मोदल्या कोणात लागल्या आत्मो आमचो सुख गेला. आमची मोदल्या कोणात लागल्या Suko kela, amsa atmo tanela, deva tanela, amche kami sodrekta, deva kotekta. Amsa atmo tanela, deva tanela, amche kali sotrekta, deva kotekta. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Dimaga Kalis, Dimaga Kalis, Dushakata Sarke. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Dimaga Kalis, Dimaga Kalis, Dushakata Sarke.